देवाचें उतर ह्या नियाळान तुमकां मोगाचो आनी देवाचे कृपेचो येवकार. आयचे पयले बसप स्थिराकाच्या पुस्तका वेले घेतला आनी मार्कुचें शुभवर्तमान. ताणें सोर पदवेदार देवाक उलो मारलो आनी देवान ताचो ताळो उजवो हात बळीस केलो. क्रिस्ता सोबे म्हज्या मोगाच्यान ह्या दिसांनी आमच्या भारत देशांत आमी पळयता लोक जोडीमोडी एकठांय जावन भारताच्या संविधानान दिल्ले आपले हक्क मागून घेवंक आनी आपले थंय जाल्ले अनीत आनी अत्याचारा विरोधी एकठांय येवन झूज मांडटात. ते कांयच वायट करिनात तरी आसतना पुलीस तांचेर लाठी मार करून तांकां भियोवन असले हक्काचे प्रदर्शन करूंक सोंपेपणी दिनात. भाव भयणीनो, जेजू आयज वायटाचेर निशेध मारून आमकां आपयता. तूं तुजे बाबाचे बायलेक आपली पतीण म्हूण घेताय तें सारकें न्हय म्हूण जुवांव बातिस्तान भियेनासतना हेरोदीक सांगलें. वायटाचेर निशेध मारतना जायत्यो कठिणायो घडये आमकां सोंसच्यो पडटल्यो, पूण दाविदा भाशेन देव आमकांय आपलो सांगात भासयता. गरजे वेळार देवा कडेन प्रार्थून मागल्यार आमचेय हात तो बळीश करतलो. भियेनासतना आपल्या ल्हानपणार दावीद शेळी जाल्ले भाशेन आस्वेला लागीं तशेंच बोकुडली जाल्ले भाशेन शिवा लागीं खेळटालो. आपल्या पोरजीची पदवी दाखोवंक ताणें सोरेस्पोर देवाक उलो मारलो आनी देवान ताचो उजवो हात बळिश्ट केलो. आपले गोपणीन फातोर घालून बळिश्ट गोली गोलायतकाराक गोलायताक फिलिस्तीकारांच्या एका व्हडल्या झुजाऱ्याक ताणें धरणीर शेवटायलो. देवाचेर पातयेवन देवा बळान आमकां जायती वसुर्या करूं येतात. मोगाच्यानो, आयच्या काळार तरेकवार वायट आमच्या समाजान वसता, पूण म्हाका कित्याक पडला अशें म्हणून आमी जायते फावटी आमचो प्रवादीक ताळो दामून दवरता. तर जुवांव बातिस्ताची देख घेवन आमी आमचो प्रवादीक ताळो सदांच अनिती आनी अत्याचारा वेळार उखलून दवरूंक फावो ती कृपा आमकां मागुया. आमेन. मोगाळा जेजू, भियेनासतना तुजेर पातयेवन वायटाचेर निशेध मारूंक आनी बरें आसा तें परगट करूंक फावो ती कृपा तूं आमकां दी. आमेन. आमचे बराबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूं. आमी पोत्तून मेळसर पवित्र राव, जेजू क्रिस्ताचे कृपेन राव, खुशाल राव.